donia patka soba, Aisni kumsar, zadam sobe mazar, Duki vodasa, ya povitra sakya, Yeso pumbede goram katoyar, Keliang ami donia patka soba, Aisni kumsar, zadam sobe mazar, Duki vodasa, ya povitra sakya, Yesu pun bedek goram katoyar. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगल भोवणी भोयणीनो, आयचे हे मीस भेटयता मॉर्गन कुटिनो, ताचो जल्माचो दीस. देवाक तो आर्गां दिता आनी जायते ताच्या जिवितांत, ताच्या कुटुंबांत देवाची कुरपेप आसत, ताका जायती कुरपा मेवल्या, त्या पासून देवाक तो आर्गां दिता आनी बो करून फॉर द गिफ्ट ऑफ लायफ. तेच भाशेन तो भायले गांवांत सर्वीस करतालो, ताका देवान बरे भाशेन घरा हाडला. ही वॉज इन द गल्फ अँड ही वॉज बीन ब्रॉट होम सेफली. देवाक तो दिन वाचता. तेच भाशेन मीस भेटयता मिंगेल मॅस्करिनस, ताचो जल्माचो ऑल्सो मिंगेल मॅस्करिनस फॉर हीज गूड हेल्थ. आनी ऑल्सो द बर्थडे आयज आमचो यूथ शर्वन फ्रँको फर्नांडीस न्हू, आयज 17 वर्सां जाला आमचो यूथ वॉरियर्स ऑफ गॉड ह्या ग्रुपांतलो यूथ, ताचो जल्माचो दीस. देवान ताचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक. वी प्रे दॅट द लॉर्ड हियर ऑल हीज प्रेयर्स अँड ही रिसिव्स लॉट ऑफ ब्लेसिंग्स इन हीज लायफ. ह्या मिसांत आमी मागुया. ऑल्सो वी प्रे फॉर लाफान डिकॉस्टा, त्याच्या आत्म्या पासत मीस देवान ताच्या आत्म्याची काकलूत करूं, ताका सुर्गेचें सूख फावूं, तेच फावो जावंक. तेच भाशेन टोनी फर्नांडीसाच्या पासत आमी मागुया, ताच्या आत्म्या पासत देवान ताच्या आत्म्याची काकलूत करूं आनी ताका सुर्गेचें सूख फावो जावंक. मोगल भोवणी भोयणीनो, ह्या पवित्र रितींत फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांत हांव दूख दवरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सुमया काकलूत कोर, सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनोती कोरच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सुमया काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मोहिमा देवाक उंचुर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया. सोर पदवीदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करताव. आमी तुका दिनवासताव. तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटाव. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुतात. सोम्या देवा, देवाचे शिळये, तू संसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूट कोर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा, सर्व वस्तूंच्या रचणारा आनी सांबाळणारा, आमचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. सगळ्या काळजान तुजी सेवा करून तुझे बोगसणे जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नावी तो खरो देव तुझ्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचप. राग आनी क्रोध ह्यो दोनूय वस्तू नोश्ट्यो आनी त्यो पातक्या सवे आसतात. सूत घेता ताचो सर्वेस्पर सूत घेतलो, कित्याक ताच्या पातकांचो तो शोभ सारको दवरता. तुका वायट करतल्या तुज्या पेल्याक बोगोस आनी तूं मागणें करताय तेन्ना तुजी पातकां भोगसतलीं. एक मनीस दुसऱ्याक जळटा जाल्यार
ताच्यान सर्वेस्परा लागीं काकरूत कशी मागूंक जायत? आपणा सारक्या मनशाचे चुरचुरे ताका दिसना जाल्यार आपल्याच पातकांचें बोगसणें ताच्यान कशें मागूंक जायत? मासा रोगताचो जावन तो राग धरून रावता. तो ताच्या पातकांचें बोगसणें कोण ताका दितलो? निमाण्या वस्तूंचो उगडास दवर आनी दुस्मानकायो सोड. तूं मरतलोय आनी कुसतलोय म्हूण उगडास कर आनी आज्ञा सांबाळ. आज्ञाचो उगडास दवर आनी तुज्या पेल्याचो काळजांत राग धरूं नाका. भोववाडत्या देवाच्या कराराचो उगडास कर आनी पेल्याच्या अपमानाची पर्वा करूं नाका. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पोर सगलोच कोनवालाय आनी माये मोग. सर्वेस्पोर सगलोच कोनवालाय आनी माये मोग. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. सगल्या मनान काळजान आनी सोक्तेन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणणी कर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. सर्वेस्पोर सगलोच कोनवालाय आनी माये मोग. तोच सगळे तुज्या वखमान बक्षिता, सगल्या वायटांक वखद दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतलें निवारता, तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोनवालायचो मुकूट घालता. सर्वेस्पोर सगलोच कोनवालाय आनी माये मोग. ताचो क्रोध सदां उरता तसलो न्हय. तो सदां काल राग धरून रावचो ना. आमच्या पातकांक फावो तें मापान कास्त तो लायना. आमच्या गुन्यांवाचें फावो तें फारीकपण मागिना. सर्वेस्पोर सगलोच कोनवालाय आनी माये मोग. पृथ्वे परस स्वर्ग जितलो उंच आसा तितलो व्हड ताची भक्ती करतल्यांक ताचो मोग. उदेंत आनी अस्तंत जितल्यो एकामेकाक पयस पयस आसात तितली पयस तो आमची पातकां काडून उडयता. सर्वेस्पोर सगलोच कोनवालाय आनी माये मोग. भाग्यवंत पावलून रोमकाराक बरयल्ले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना. आमी जिवी आसांव जाल्यार सोम्या पासत जियेतांव आनी मरून वेतांव जाल्यार सोम्या पासत मरतांव. म्हणटोच जावं जिवी जावं मेलोलीं आमी सोम्याचीं. क्रिस्त मेलो आनी परत जिवंत जालो तो हेच पासत. म्हणजे मेलेल्यांचो आनी जिव्यांचो सोमी जावचे खातीर. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय. सोमे म्हणटा, एक नवी याज्ञा तुमकां दिता. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरवणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. पेद्रून जेजू सोरची येवन म्हणलें, सायबा, कितले पावटी म्हज्या भावान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका बोगसूनचो? 7 पावटी लेगून. जेजून ताका जाप दिली. 7 पावटी न्हय पूण 70 पावटी 7. त्या पासत आपल्या चाकरांचो हिशोब घेवंक सोदतल्या एका राजा पोरी सोर्गीचें राज. हिशोब घेवंक सुरू कोत्तोच 10,000 टॅलंट रीण आसलेल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक, भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसले नासले तितलेंय विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दोनयान हुकूम घालो. तेन्ना हातां पांयां पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, तोकोस काडून मातसो राव. सगलें तुजें हांव फारीक कोत्तां. चाकराचे चुरचुरे धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रीणूय बक्षिलें. हो चाकोर भायर गेल्या उपरांत ताका 100 दिनार देणें आसलेलो आपणा बरोबरचो एक चाकोर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची गोमटी पिळूंक लागलो.
ताणें म्हणलें, म्हजें रीण फारीक कोर. पूण ताचो वांगडी पांयां पडून ताचे कोडे अशें मागूंक लागलो, तकोस काडून मातसो राव, सगलें तुजें हांव फारीक कोत्तां. तरी तो आयकोना जालो, पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक कोरीसोर ताणें ताका बंडखणींत घालो. हें घडलोलें पळोवन ताचे बरोबरचे चाकर भोव दुखवले आनी वचून घडलोलें तितलेंय ताणें आपल्या दोनयांक कळीत केलें. तेन्ना दोनयान ताका आपोवन हाडून म्हणलें, खोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कोडे मागलें देखून हांवें तुका सगलें रीण बक्षिलें. तर म्हाका तुजी दया दिसली, तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकराची दिसूंक नाका आसली. आनी रागबोरीत जावन सगलें रीण फारीक कोरी पर्यान दोनयान ताका कोसबांच्या हातांत घालो. तुमी जण एकलो तुमच्या भावा भयणीक काळजांताव बक्षिना जाशात जाल्यार म्हजो सोर्गीचो बाप तुमकांय बक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावनी भयणीनू, मातेवाचें शुभ वर्तमान 7वो आविसोर 12वी वोडी आमकां सांगता, दुसऱ्यांनी तुमचे थंय करचें जाय म्हूण तुमकां जाय तशेंच तुमी दुसऱ्या थंय करात. Do to others what you would want them do to you. तेच भाशेन लुकाचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता 6वे आविसोर 30 आनी 8वी वोडी, लूक चॅप्टर 6 वर्सेस 38. ज्या मापान तुमी दुसऱ्यांक दितात त्याच मापान देव तुमकांय दितलो. द मेजर यू गिव विल बी द मेजर यू गेट. मोगाळ भावनी भयणीनू, आयची तिनूय वाचपां आमकां एके भाशेन आमचे बोगसोणे पासत आमकां सांगता. इट स्पीक्स अबाउट फॉरगिवनेस. इट स्पीक्स अबाउट with what eyes I look at the other person. कसले नोदरेन हांव म्हज्या पेल्याक वा दुसऱ्यांक हांव पळयतां. Do I watch with the eyes of love? Very, very rich readings. आयची वाचपां एकदम very beautiful readings. नाल आमी जाणो, आमी गोंयांत सगळे नाल हातात, कोडयेक आमी नाल घालतात, आणटात. पूण तो नाल भितर तो वॉट यू कॉल फळ आहा तें खावंक आमकां दोन कितें भायर, फर्स्ट ऑफ ऑल आउटर स्कीन भायलें आहा तें आमकां सोलूंक पडटा. उपरांत ताची कोट्टी आसता, कोट्टेन भितर आहा तें फळ. ओन्ली वेन यू ब्रेक दॅट इनसायड शेल वी वील गेट द फ्रूट. तेच भाशेन देवाचें उतर मोगाळ भावनी भयणीनू, ही आयची वाचपां जायते फावटी आमी आयकिलां. इट हॅज बिकम ऑन एंड ऑन एंड ऑन. बट अनलेस आय गो डीप, I will not be able to understand or get the correct meaning. खरो अर्थ म्हाका मेवचा. त्या पासत आमी जाणो क्रिस्तांव, आमी कॅथलीक पीपल कितली आमी एकामेका लागीं आमी दुस्मानकाय, आमी वर्सांची वर्सां आमी दवरून रावतात, एकामेकाक आमी बोगसोणे दिनात. वी डू नॉट फॉरगिव वन अनदर बिकॉज वी हॅव नॉट गॉन डीप इन आवर स्पिरिच्युअल लायफ. आयची वाचपां आमकां सांगता गो डीप. तेन्ना आमकां फळां मेवतलीं. I chose you that you may bear fruit. तुका विंचून काडला तर फळां दिवच्याक. Eyes, let us go deep within ourselves. आमकांच विचारया, what are my eyes? कसले नोदरेन हांव दुसऱ्यांक पळयतां? With the eyes of love, मोगाचे नोदरेन, समजिकायेचे नोदरेन, बोगसोण्याचे नोदरेन, forgiving love on, or हांव दुसऱ्याक पदवी म्हाका गोरवान बोल्लेले नोदरेन हांव दुसऱ्याक पळयतां, म्हजे लागीं आहा तो मनीस इज अ गांठी. आमकां जाय ती आमी दुसऱ्याक आमी गांठी म्हणटा फ्रॉम अदर स्टेट्स विथ वॉयस. वॉट एम आय प्रायडफूल? नो. आयज ऑफ हेट्रेड, राग, शिस्ता तसलो राग, अनफॉरगिवनेस, रिवेंज, बदलो घेवपाक असले आहात का म्हजे दोळे? लेट अस आस्क आवरसेल्व्स.
न्हू अनफॉरगिव हे सगळे इट इज सेल्फ सेंटर्डनेस माय इगो माय प्रायड सेल्फ सेंटर्डनेस गॉड इज कॉलिंग मी टू बिकम अदर सेंटर्डनेस मोगल भावनी भयणी न्हू आजचे पयले वाचपांत आमकां सांगता सिराकाचें पुस्तक म्हणटा फकत एक पातकी राग दवरून रावता इफ यू आर होल्डिंग एंगर अगेन्स्ट समबडी यू आर अ सिनर तूं एक पातकी म्हणटा फकत एक पातकी दुसऱ्या मनशाक ताच्यान भोगसूंक जायना ही कॅनॉट फॉरगिव ओनली अ सिनर कॅनॉट फॉरगिव दी अदर पर्सन इनएबिलिटी टू फॉरगिव मोगल भावनी भयणी न्हू जायते फावटी आमी म्हणटा म्हाका तेणें हें केलां लोक येतात हांगासर म्हाका सांगता तेणें हें केलां तें केलें डिफिकल्ट फॉर मी टू फॉरगिव जायते फावटी आमकां दुयेंस जाता जाल्यार दिस इज वन ऑफ द मेन रिजन दॅट आय कॅनॉट फॉरगिव दी अदर पर्सन म्हज्या दुसऱ्यांक भोगसूंक जायना आनी म्हज्या जिवितान मागीर म्हाका म्हजे कुडीक जायतें दुयेंस येता आय हॅव सीन पीपल जेन्ना हांगासर म्हजेशी येयले वेन आय वेंट थ्रू द सेशन्स जेन्ना तांकां हांवें आय मेड देम फॉरगिव दॅट पर्सन फ्रॉम द हार्ट काळजांसून ताका भोगसून देर वॉज अ टोटल ट्रान्सफॉर्मेशन जोर तर हांव दुसऱ्याचे राग दवरून आहा भोगसण दियात तुमची जायती तुमची दुयेंसां पयस जातली आपुणूच वयतली दे वील बी फॉरगिवन गॉड वील फॉरगिव यू इफ यू फॉरगिव दी अदर पर्सन आयचे शुभ वर्तमान लेगून जेजू हेंच सांगता ही इज गिविंग एन एक्झाम्पल वीच इज व्हेरी ट्रू आयज लेगून अशेंच घडटा हो एक दादलो येयलो ताका दोनयान आपयलो तो रीण फारीक करूंक जावंक ना ताका बोक्षिनी तो गेलो भायर वेतोच ताका ताचेशी कोण रिणां लागलो ताका आनी कोण मेवता आनी तो म्हणटा ताका सारकी गोमटी पिळटा तो द वर्ड इज पिळटा ताका आनी दी आनी सोमतोच ताका बोंडकुणीत उदयता मोगल भावनी भयणी न्हू आय हॅव सीन पीपल हू कम फॉर कन्फेशन कुमसाराक येतात पातकांची बोगसणे मागतात पाद्री लागीं कोमसार पातकांची बोगसणे मागतात बोगसणे मेवता आनी भायर वेतात भायर वेतोच कोण मेवता शेजारी मेवता कोण उलयना ताचे कितें करतात जाप करतात ताका ताका बोगसणे दिता नो तोंड गुंडायतली ओ रागान पयतली ओ थिंपी भायर मारतली स्पिटींग आउट ऑन दिस इज एक्झॅक्टली टुडेज गॉस्पल आय कॅनॉट फॉरगिव अदर्स गॉड वील नॉट फॉरगिव मी बोगसणे दियात एकामेकाचो मोग करात आमी सगळीं देवाचींच भुरगीं त्या बसत भाग्योन पावलो आमकां सांगता आयचे दुसरें वाचन व्हेरी ब्युटिफूल कितें म्हणटा तो आमी वी डू नॉट लिव फॉर आवर सेल्स एज क्रिश्चन्स आमी आमचे पासत आमी जियेना आमी क्रिस्तां पासत आमी जियेता वी लिव फॉर क्रायस्ट वी डाय फॉर क्रायस्ट म्हजो संस्थेचो फाउंडर आमचे संस्थेचे फाउंडर फादर लिओ जॉन देहोन ही मोतचे आदीं ताची तोंडांतली ही उतरां येयली फॉर हिम आय लिव फॉर हिम आय डाय ताचे पासत हांव जियेता ताचे पासत हांव मरता सेम वर्ड्स ऑफ सेंट पॉल इफ वी लिव टू द लॉर्ड इफ वी डाय टू द लॉर्ड आमी जिवी आसात ओ मेलेली आसात आमी फकत जेजूची वी आर ओनली ऑफ क्रायस्ट मोगल भावनी भयणी न्हू ओनली वेन आय अंडरस्टँड द मिनींग ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड ताचेर हांव नियाळ करतोच म्हजें जिवीत मोगल भावनी भयणी न्हू बदलतलें आय वील बी एबल टू एक्सेप्ट दुसऱ्यांक हांव समजून घेता हांव चुक्यो करता ते भाशेन दुसरोय मनीस चुक्यो करता अँड आय नीड टू फॉरगिव दॅट पर्सन सगळीं उबी रावुया आमचो भावार्थ उच्चारुया सोतमानता देवाक सोडपदवीदार पापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेसू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोड सांबावलो आंकवार मरे तांय जल्मलो पोंच पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोदपदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांण जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुरी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सोबीक भक्तांचो एकठार पातकांचे बोगसणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमीन मोगल भावनी भयणी न्हू देव आमकां शिकयता कशे भाशेन आमी मोगाळ जावंक
देवाक जेजूक ताणें आपल्या पुताक ह्या संवसारान धाडलोय आनी आमकां दाखयली ही वाट सोर्गींची. ह्या वेळार मोगाळ भावनी भयणीनू, हे आमच्या मोगाळ बापाक थोडी आमचे गरजो ताचे मुखार आमी घालुया. आमच्या बाप सायबान बिस्मांनी तशेंच पाद्री माद्रींनी आपल्या जिविताच्या देखींतल्यान देवाच्या राजाचें बी मनशाच्या काळजांनी तशेंच तरणाट्याच्या जिवितांत वोपूंक तांकां जेजूचो मोग चाकूंक दिवंक पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं विस्वासान मागुया. येसूच्या नांवान बाबा, हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी सदांच आपले निस्वार्थी सेवे वरवीं आपले पोरजेच्या बऱ्या खातीर एकवटान आनी मायेमोगान वावरूंक जेजूची शांती आपल्या वावरा वरवीं सगल्यांक शिपडावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. येसूच्या नांवान बाबा, हे मागणें करता हांव तुका. सगल्या आमच्या शिक्षकांनी देव संदेशकारांनी आनी आमच्या आवय बापायन देवा मुखार आपली जबाबदारी वळखून भुरग्यांक सदांच स्वताचो मोगाचो आनी बोगसण्याचो रस्तो दाखोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. येसूच्या नांवान बाबा, हे मागणें करता हांव तुका. आयच्या काळार भुरग्यांनी तशेंच तरणाट्यांनी आपल्या चालत्या जिवितांत संवसाराच्या बुलोवण्यांक पाट करून देवाचें आसने आपल्या शेजाऱ्या सवें अणभवूंक आनी तांची सेवा करूंक पाद्री माद्री आनी म्हत्वाशी जावंक फुडें सरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. येसूच्या नांवान बाबा, हे मागणें करता हांव तुका. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी हो नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टावता आनी तशेंच लाखांनी लोक मरून गेला. ह्या नव्या रोगाक वेगळीच उपाय, निगा घेतल्यांक सोंसणिकाय आनी गोठाय, पिडेंत कश्टावतल्यांक वेगळीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. येसूच्या नांवान बाबा, हे मागणें करता हांव तुका. सोर्गींच्या बापा, तूं आमचो इतलो मोग कोत्ताय. बापा, आमकां ही कृपा दी सदांच एकामेकाच्या मोगान आमी ह्या संवसारांत जिवंक. तेच भाशेन बापा, ह्यो थोड्यो गरजो तुजे मुखार ज्यो आमी घातल्यात, मागता ते तूं आयकून घे म्हूण तुज्या मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन. बापोणेचो रागोन आसाय, हे बेटोने नांवा तुका. हांगाच दवर तुजी दानां, पयली शांती करूंक तूं. माफी मागता, शांती दिता, देवा पेल्याक मोगान वेगो. मोची वोपणी करूंक येता. माफी मागता, शांती दिता, देवा पेल्याक मोगान वेगो.
मोगाळ भावनी भयणीनू, हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, दोयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे, आनी आमी जोण एकल्यान तुज्या मानाक केल्ली बेटोवणी समेस्तांचे सोडवणेक उपकारो शिकोर. हे आमी मागतांव आमच्या सुमया जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीधर आनी सासनाच्या देवा, सोर्वकालें सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखली आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचे. आपल्या मोहिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगल्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचे हे रगत. पातकांचें बोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब घेवन भावार्थाचो गूठ परगटुया. सुमया जेजू, तुझे मरण आमी समोरमताव, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटाव, तुज्या येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपोनी उडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दवरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भोवणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा वतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. आंकवार मारिये देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती बागीवंत जुसे, बागीवंत दोरमृता आनी सोर्फकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला. तेंच प्रार्थना सगळी काळजांताव बापाक आमी उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं,
तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तांणीक पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोररांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या वावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बरें करून मगान एकामेकाक पळयात आनी काल जाणता कुशालकायेन एकामेकाक देवाची शांती दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो खरो जिवो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती आनी हे शेळयेचे जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेसू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत बोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणांत तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कितलो अमोलीक देवा मोग तुजो. देखून मनशाशी सोसोत तुज्या पागठ्यां खाल आसरो घेवंक येता. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूचे मांस आनी रोगोत आमी आतां घेतला. ह्या सोर्गींच्या देण्यांचो गूण आमच्या ओतम्यांत तशेंच कुडींत आमी भोगिसो कोर. अशें आमचें जिवीत न्हय बगोर जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Krista shantir wotsuya Wotsuya Krista shantir wotsuya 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 Krista shantir wotsuya Wotsuya Krista shantir wotsuya White kortelia Wotsuya Dusmanagwe Maruya Jesu Choshikonyo Miavara, Laluja, Ekalis, Moran Solia. Wotsuya, Krista Shantir, Wotsuya. Wotsuya, Krista
Krista शांतीन वचूया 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 Krista शांतीन वचूया वचूया Krista शांतीन वचूया